आयच्या या श्री बलराम फाउंडेशन यांच्या श्रमदान या इनिशिएटिव्हाक आमची मिटिंगेमध्ये जमिल्ले मानेस्त तशेंच आमचे मदीं माचयेर हाजीर आशिल्ले माननी गोंयचे सभापती श्री रमेश तवडकरजी तशेंच म्हजे मित्र आनी जिल्हा परिशदाचे उपाध्यक्ष श्री सिद्धार्थ गांवस देसाई. सॉरी हांव भायले म्हणून टी शर्ट घालून आयलो, इनफॉर्मल बरें दिसना. एक इंट्रस्टिंग गजाल सांगपा खातीरच हांगा आयला आनी ती म्हाका परती परती तकलेन घुंवताली. पयलीं कितें जालें, सराल्या घराचो घरप्रवेश आशिल्लो आनी आमचो एक स्टाफ सरालो शेजारी तो आमगेर ताणें सरान ताजे कडेन म्हाका इन्विटेशन धाडून दिलें. हांवें इन्विटेशन पयलें म्हजी बायल आसा, आमी बसल्या, म्हाका म्हणपाक वा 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 म्हणपा लागलें. कोण म्हजी बायल? संजना ताचें नांव. हांवें म्हणलें कित्याक वा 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 म्हणलें, इतली खुश कित्याक जाली तूं सराले घर म्हणलें. लोकांनी घरां पयलीं बांदून मागीर आपलें घर बांदली म्हणून आपणें म्हणपाक ताका वा वा वा. हो इन्सिडंट म्हाका सांगपाक जाय आशिल्लो म्हणून हांव हांगा म्हाका उलयन दिसलें. आनी पयलीं पसून आमी सराले श्रमदान हांवें अशें सभे मानार आनी सभे भायर सुद्दां तांचे पर्सनली तांकां हांवें एप्रिशिएट केल्लें आसा. कितें आसा, आमी समाजकार्यांत तितलो ठसो उमटोवपाक शकले ना, पूण ज्या लोकांनी समाजकार्यांत इतलो ठसो उमटयला, लोकांक इतलो आदार केला, तांकां तरी आमी एप्रिशिएट करप हें आमचें कर्तव्य आसता. म्हणटकीर हांव सराक एक सांगपाक सोदतां की एकदां सद्गुरूक एका कॉलेज भुरग्याक प्रश्न केल्लो. सद्गुरू म्हणून तुमी सगळे वळखता आसतले. ताणें जालें की देव आसा काय म्हणून ह्या संवसारांत देव आसा काय म्हणून चाललें. म्हणजे सद्गुरून तांकां जें उत्तर दिलें पळय तें उत्तर खूब सुंदर आसा. सद्गुरून तांकां सांगलें की देव आसा काय ना तें आपूण ताचेर आपूण चड उलोवचो ना, पूण जर तुमी खरेंच लोकांले कोणाचें बरें करत, तांकां जर तुमी खरें पावत, तांकां जर तुमी आदार करत आनी तांणी मनांतल्यान जर तुमकां जर आशिर्वाद दीत तुजें बरें जावं म्हणून, जाल्यार तो आशिर्वाद म्हणल्यार देव. हें तांणी सद्गुरून तांकां आन्सर दिलें. म्हणटकीर हांव सराक सांगपाक सोदतां की हांव म्हज्या मनान आनी एक विचार आयलो, म्हणजे हांव मातसो पयस उलयता आसत, म्हाका माफ करा म्हजे कडेन कितें चूक जातालें, म्हणून अशें म्हाका दिसता हे जे कामाक जर भारतरत्न एवॉर्ड जर गोंयांत जर आयलो जाल्यार सुद्दां आमी अजाप जावची न्ही अशें म्हाका दिसता. आनी सराक बरें आयुश्य आनी आरोग्य देवान आनी सदांच अशी लोकांची सेवा करपाक तांकां उपकार करचे म्हणटा. तुजी दोन उतर सोंपयता. देव बरें.